नमस्कार. तुमचे मुखार दवरता दिवचल तालुक्याचे जिल्लो वार्तापत्र. बरोवपी राजेश वज्रीकार, वाचपी स्नेहा नायक. पर्यावरणाचे जतनाये खातीर भाविकांनी चिकण मातयेच्या गणपती मुर्तींचो वापर करपाक जाय. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या मुर्तींचो वापर टाळून मातयेचे मुर्तींचे पूजन करपाक जाय आनी सगळ्या लोकांनी ही खातीर अंमलबजावणी करपाची गरज आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सांखळे रवींद्र भवनात आयोजीत केल्ल्या चवथ बाजाराची कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. हे वेळार सांखळी पालिका नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरोब, जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार हाजीर आशिल्ले. दिवचल मालांतल्या अस्नोडा ते मुळगांव बायपास रस्तो कामाचो बुन्यादी फातर बसोवपाचो सुवाळो हालींच जालो. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं पायाभरणी जाली. ह्या सुवाळ्याक मंत्री निळकंठ हळर्णकार, दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, मुखेल सचिव पुनीत गोयल हाजीर आशिल्ले. 4 पदरी बायपास रस्तो सुमार 3 किलोमीटर आसून ह्या रस्त्याचेर 110 कोटी रुपया खर्च जातलो. गोंय वैजकी महाविद्यालय आनी गोंय दंत चिकित्सा महाविद्यालय हांचे जोडपालवान सांखळेच्या सरकारी समाजीक भलायकी केंद्रांत कॅन्सर स्क्रीनिंग अभियान आयोजीत केल्लें. ताच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर आशिल्ले. तांचे वांगडा सांखळीची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरोब, जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार, दंत चिकित्सा महाविद्यालयाची मुखेली डॉ. अमिता केंकरे कामत आनी वैजकी अधिकारी डॉ. मेधा साळकार हाजीर आशिल्लीं. गोंयांत केल्ल्या कॅन्सर स्क्रीनिंग अभियानांत 518 लोकांची पूर्व चांचणी केले उपरांत 5% लोकांक कॅन्सराची पूर्व लक्षणां दिसून आयलीं. ही चिंतेची गजाल आसून लोकांनी स्वताची काळजी घेवपाक जाय, अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयांत लोकांचे जीव घेवपी हिंसक कुत्रे पोसपाचेर बंदी घालतले. जिविताक धोको निर्माण करपी कुत्रे पोसता आसतना संबंदीतांनी तशें प्रतिज्ञापत्र सादर करचें पडटलें. कुत्र्या बदला लोकांनी गायो पोसपा खातीर फुडाकार घेवचो, असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांखळेच्या राधाकृष्ण मंदिरात पत्रकारांकडे उलयतना मारलो. दिवचल पालिका वाठारांत आशिल्ल्या नागझर वाठाराच्या सोबितीकरण कामाचो शुभारंभ दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांचे हस्तुकीं जालो. दिवचल पालिके वतीन सुमार 25 लाख रुपया खर्च करून ह्या वाठाराचें सोबितीकरण जातलें. ह्या वेळार नगरसेविका अपर्णा फोगेरी आनी जमीनदार विजय सरदेसाय हाजीर आशिल्ले. लोकांनी प्रकल्पां खातीर आपली जमीन सरकाराक दिली जाल्यार कितलेशेच प्रकल्प दिवचल मतदारसंघात चालीक लावंक मेळटले, अशें डॉ. चंद्रकांत शेटये हांणी सांगलें. मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांचे हस्तुकीं मये मतदारसंघातल्या वट्ट 365 बायलांक गृह आधार येवजणेची मंजुरी पत्रां भेटयल्यांत. गोंय सरकाराच्या महिला आनी बालकल्याण खात्याचे वतीन आयोजीत केल्ल्या खास सुवाळ्यांत आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी ही मंजुरी पत्रां बायलांक भेटयलीं. ह्या वेळार उलयतना आमदार शेट हांणी सांगलें, गोंय सरकार हे सामान्य जनतेच्या कल्याणा खातीर काम करता आनी लोकांचे पयशे लोकां मेरेन पावोवपा खातीर सरकार प्राधान्य दिता. दिवचल मतदारसंघाच्या सीमा भागाचेर दोडामार्ग हांगाच्या नव्या पुलीस चौकीचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये आनी पुलीस अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें, ही पुलीस चौकी सुरू जाले उपरांत गोंयच्या सीमेवेल्या रस्त्यांचेर जावपी घडामोडींचेर नदर आनी नियंत्रण दवरप सोंपें जातलें. कांय बेकायदेशीर गजाली करप्यांचेर सरकार कायदेशीर कारवाय करपाक फाटीफुडें पळोवचो ना, अशें तांणी म्हळें. सांखळे बाजार वाठारांत सुवेवस्था हाडपा खातीर पालिका खास वेवस्था करतले, अशें नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरोब हिणें सांगलें. सांखळे बाजारांत वेपारी वाहन पार्किंग, पिवपाच्या उदकाची वेवस्था, शौचालय, पुलीस बंदोबस्त हाचे विशीं नियोजन करून बाजारांत सुवेवस्था हाडपाच्या कामाक रोखडेच सुरवात करतले, अशें नगराध्यक्ष प्रभू पोरोब हांणी सांगलें. पालिका कार्यालयांत पत्रकारांक म्हायती दितना ती उलयताली. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय सरकाराच्या शेती आनी ग्रामीण उदरगत येवजण्यांच्या लाभार्थ्यांकडेन केंद्रीय शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी आभासी पद्दतीन संबोधन केलें. सांखळेच्या रवींद्र भवनात ही कार्यावळ जाली. हे कार्यावळीक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार, नियोजन खात्याचे संचालक विजय सक्सेना, शेती संचालक श्री संदीप आनी स्वयंपूर्ण मित्र हाजीर आशिल्ले.
केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगले उपलब्ध आशिल्लीं साधनां आनी अधिकाऱ्यांच्या क्षमतेचो वापर करून राज्याक समृद्ध कशें करूं येता हाची देख म्हळ्यार स्वयंपूर्ण गोंय. येवपी काळांत हेर राज्यांनी हेच धर्तेर राज्याची उदरगत घडोवन हाडूं येता. सांखळी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचो वर्सुकी सत्कार आनी गौरव सुवाळो दबाजान मनयलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर आशिल्ले. मानाची सोयरी म्हूण नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरोब, सत्कार मुर्ती आनंद नायक आनी गणेशोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष शैलेश काणेकार हाजीर आशिल्ले. सत्कार आनी गौरव सुवाळ्यांत उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगले फकत चवथीच्या काळात कार्यावळी करिनासतना भौशीक गणेशोत्सव मंडळांनी वर्सूयभर समाजीक मळार काम करपाक जाय अशें केलें जाल्यारूच लोकमान्य टिळकांचो सार्वजनीक चवथ करपा फाटलो उद्देश सफळ जातलो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता.